नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. घरान आवय बापूय भुरग्यांक कशें सांबाळटा, कशें केअर घेता, कशें तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें कितें आसा तेची काळजी घेता, तशेंच हर एक पेरंट्साक वाटता दिसता की तेच जेन्ना भुरगीं स्कुलान वयता तेन्ना तेंचे केअर टिचरी घेता म्हणून. अशी एक घटना आमच्या फुडें पळोवपाक मेळिल्ली आसा. एक आवय म्हापसा पुलीस स्टेशनान एक कंप्लेंट दिल्ली आसा. भितरली आवय जागी जाल्ली आसा. स्कुलान त्याच्या चेड्याक आपल्या भुरग्याक स्टील पट्टीन मारला म्हणून कागाळ केल्ली आसा. पळयात. टीचर मारपाक गेलो काय विचारता. मारपाक गेलो ना तरी घरा कडेन आसता पळय तेजे आवय बापूय तुका घुवो येवन आले तुमी कितें करा पडा आपणाक पळोवंक ना तुमी भायर वचूंक शकना. इतले जावचे नासले समज उदीक दिल्ले जाल्यार उदीक दी न्हू तेका कितें आज हे बरें म्हणजे त्याने इतले म्हटलं की आपण उदक काढून वयता एकाच लागून मानले. हेकाच लागून आनी म्हणटा आपणाक फुडें सांगले हे करे येताय तूं आनी मारीत रावता. चेडो म्हाजो बसलो चेडो उबो सुद्दां रावूंक ना बसला आनी तिचे झाबा जोत तूं रुलरीन मारता. स्टीलची रुलर घेवन तेणी हाती वयल्यान मारल्या उपरांत चेडो विचारता टिचर आपणाक कित्याक मारता. तर फुडें सांगता करून चिमटे काडला नाकशो लागले हांगासर हे मारला. परते तिचे थापाड मारून तिने टिचरीन दिला. म्हाजे चेडा आमी घरा कडेन कितें करून आमी भुरग्यांक हे करता तुमकां मारूंक धरला जाल्यार सांग. आनी कितें उदीक दिवन तेजी गजाल निभवता जाल्यार तुमी इतलें करूंक नाका न्हू. आनी मारले आसता चेडो म्हाजो विचारता टीचर मारपाक गेलो काय विचारता. मारपाक गेलो ना तरी हात बांदून रावलो. कित्याक बांदून रावलो मारूं येता वांगडच्या भुरग्यांक जाल्यार ठोव करून दिवं शकता. टिचरीक रिस्पेक्ट. आज पासून म्हज्या चेड्यान सांगलें कितें जालें काय पळय मम्मा टिचरी आसूं न्ही कितें करून पण म्हाजें दूख तें पळोवन आसा. हांव ओगी रावता म्हाजी भितरतली आवय जागी जाल्या आनी म्हाका आनी पळयलां म्हाका सगळें पळयलां हांव कशें ओगी रावो घरा कडेन गेलें आनी उदीक पासून पिवूंक ना. फाल्यां तूं दीस केन्ना उजवाडटा काय आनी वाट पयली आनी इस्कोलांनी येयलें हांव. म्हाका कितलो बसयले सपोर्ट म्हाका करता पूण म्हाका तशें नाका. म्हाज्या चेड्याचें हें म्हाका न्याय जाय. म्हाका इस्कोलान सांगलां कितें बस आपूण पळयता. प्रिंसिपलान म्हाका हे केलें बसयले तिका हाडली तिका दाखयली. ती म्हणटा कितें आपल्या आंगार येयला. अरे आंगार केन्ना येयला तुज्या आंगार चेडो म्हाजो उठोकूच ना. तूं झाबाझप मारताय आनी तेडी हे कितें तरी हे करूंक जाय. वग्गी रावलो तूं आंगार म्हणल्यार फाल्यां म्हाका म्हणटा ती तूं कितें बरोवन हाडटलें तुमी कितें करतले तेका मारून घरा कडेन दोयर फोडून हाडटले मारतले जाल्यार हांगा येवन आमचेर घालतले का म्हाका म्हणटा. हांव भायर बसलें हांव तिची हे करूंक येवंक ना. म्हाज्या चेड्यान म्हाका जेन्ना दाखयलें पळय मम्मा आपणाक मारला आनी चेड्या तेन्ना हांवें तेका विचारलें बाबा कितें मारलो. हांव शॉक. इतलें मारल्या उपरांत म्हाजेर लोड येयलो की चेड्यान म्हाज्या टिचरीक कितें तरी म्हटलें जर तेका इतलें मारलें तेका असो तेका हे करून मारला. हांव म्हणटा एक दोन मारले सुद्दां ओके पूण मारपाक येलोच ना न्हू. प्रिन्सिपलान टिचरीक बीन विचारले. प्रिन्सिपलान विचारला टिचरीक की तूं तेका हात कसो लायला तुका कितें प्रॉब्लम आसलो तूं म्हाज्या कडेन हाडूंक जाय आसलो. म्हाज्या कडेन हांव हे हँडल करता अशें सांगलां. तर ना तो आपणाक हे सांगता तें सांगता अशेंच करता परत टीचर. म्हणजे ती मानून घेयना मानून सॉरी जायना. प्रिन्सिपल खूब म्हाका म्हणटा पळय आपूण सॉरी मागता तुजे कडेन. हांवें म्हटलें प्रिन्सिपल सर तुमी कित्याक सॉरी मागता. जिणें कोणी केला पळय ते सॉरी मागत ना तुमी कित्याक सॉरी मागतात म्हटलें. हांवें सांगलां प्रिन्सिपलाचे सकयल एक मॅडम आसा मॅनेजर तिणी म्हाका सांगलां तिणी बी तशीच म्हणूंक लागली हांव हे करता पळय सांबाळटा तुका समजून घेता तूं हे कर तेका पळय. हांवें म्हटलें तूं समजून घेता जाल्यार तुमच्या फुडल्यान तुमच्या भितून तेका मारला. ते इस्कॉलान बरें बरयलें बरें इस्कॉल हांगा तेंकां फूल सपोर्ट आहा फ्रीडम आहा आनी केअरफुली कितें केअरफुली तुमी अशें मारतात जाल्यार म्हणलं ओके.
हे पळय हे मारताना हे सगळे हे पळय हे मारला हे तोंडा वयल्यान मारला तेच्या अशें दाखय सगळे फुल. हे पळय हांवें व्हिडिओ हे केला घरा कडेन मारला पळय हे तोंडार मारला हे हेचेर एका पोटाक आसा हे हातीचेर हांगासर हे पळय तो कितें व्हिडिओ? हय हो व्हिडिओ हेचेर दिसता सारकी टिचर तेका मारता ती मारता ती सांगता आंगार येयला म्हणून तुम्ही पळया ह्या व्हिडिओचेर तो उठला जाल्यार पळया असो मारल्यार खंयच्याच भुरग्याक राग येना आनी समज तर तिने तेका असो बेश्टो पुश सुद्धा केल्लो न्हू की रे आपणाक मारता म्हणून बेश्टो आडायल्लो सुद्धा जाल्यार आयज म्हाका न्हू ती म्हाजेर हे करतली आसली म्हाज्या भुरग्याचेर कंप्लेन करतली आसली कितें करतली आपणाक धुकल्ले आपुणाक कितें केलें म्हणून आनी हे काडून फाल्यां बोर्डाची एग्जाम हा तेचेर हे करतली आसली परत मंडे उठून हांव परत खंय गेले जाल्यार मंडे स्कुलान गेले हांव आनी मंडे हांवें मागीर प्रिंसिपलाक सांगलें प्रिंसिपलान सांगलें म्हाका तूं कितें बरोवन बी दिता जाल्यार दी म्हणून सांगला आपूण हेचेर म्हणून सांगला एक्शन. आमच्या स्कुलान एक पिरियड आसा प्लंबिंग म्हणून त्या प्लंबिंग पिरियडीक आमकां दुसऱ्या डिविजनान व्हेल्लो 10th दुसऱ्या डिविजन 10th व्हेल्लो आनी तेन्ना आमी 10th बसली तेन्ना ती कोण ती मेन टिचर आसली आमची ती टिचर येवकूच ना तिच्या जाग्यार एक सबस्टिट्यूटाक दुसऱ्या टिचरीक धाडलो ती टिचर केन्ना क्लासीन येयली तेन्ना एकट्या भुरग्यान दिसता तिचे कडेन उदीक मागलें टिचर उदीक घेवन हाडून त्या टिचरीन मागीर ताका म्हटलें आपूण धाडिना तुका घुंवळ येवन पड कितें कर आपणाक कांयच पडलें म्हणटा तुका धाडिना म्हणून लागली मागीर त्या भुरग्यांची परमिशन घेतली ती आनी आयकूंकूच नासली मागीर हांव म्हाज्या फ्रेंडां उलयतालो म्हाज्या पार्टनरा वांगडा मागीर 15 मिनटां म्हाका तान लागली तेन्ना म्हाजी बाटली अशी काडली आनी टिचरीक दाखयली टिचर म्हाजी उदकाची बाटली भरून हाडून काय चाललें टिचर म्हणून लागली तूं आपूण ताका सांगलें तूं आयकूंक ना काय चाललें आनी म्हणलें ना आयकूंक हांव म्हाज्या पार्टनरा वांगडा उलयतालो मागीर टिचर म्हणून लागली तूं नालायक तूं बाय जाण तुका 2 बाटली हाडपाक जायना काय चाललें मागीर हांवें म्हणलें टिचर हांवें आयकूंक ना म्हटलें हांव म्हाज्या फ्रेंडा वांगडा उलयतालो हांव रोखडो येता म्हटलें 2 मिनटान उदीक भरून मागीर म्हाजी फ्रेंडां म्हणून लागली टिचर ताका धाड आमकां ताण लागला तेजी बाटली आमी सोंपली म्हणलें फ्रेंडांनी ताका रोखडो येतलो म्हटलें मागीर टिचर म्हणलें ना आपूण धाडना काय सांगलें मागीर सगळ्या भुरग्यांनी आनी हांवें चाललें कित्याक टिचर काय चाललें ही सोमती म्हाज्या लागली अशी आनी म्हाका मारूंक लागली मारले उपरांत सगळीं भुरगीं म्हणूंक लागली टिचर नाही ताका मार नाका म्हणून लागली मागीर हांवें तिका विचारलें टिचर म्हाका मारता कित्याक काय चाललें हें आयकून तिणें मागीर ती आपली रुलर काडली स्टिलाची आनी म्हाका मारी